राज्यात सद्याक सगळ्यात तापिल्लो विषय म्हळ्यार रेल्वे मार्गाचे दोट्टीकरण। आयतारा ह्याच विशया वेल्यान वेळसाव पंचायतीची खासा ग्रामसभा जाली। आरडी एक्सको खातीर वेळसावच्यान प्रसाद नाईक। आमची ग्रामसभा आसली वेळसांव सोशल पंचायताची आनी तेतूंत जायते इश्यू येयले रेल्वे ट्रॅकाचे। सो आमी तांकां सांगलें की जायते फावटी तुमी पंचायताक कॉन्फिडन्सान घेयनाय तुमी कितें कोताय तें। सो त्या पासत तेणी ती स्पेशल ग्रामसभा मागली आज। आनी आज ग्रामसभा स्पेशल मागतकूच तेमी सगळें NGOन कितें केलां रेल्वेचेर तें सगळें दाखयलां। वेरी गूड। जायते NGOज जायते टॅक्निकल इनपूट घेवन तेणी जायतें काम केलां। सो मुगे प्रश्न कितें हांवें तांकां सांगलां की आय एम द फर्स्ट मॅन इन वेलसांव टू रेज दीस ऑब्जेक्शन ऑन 3rd March 2020 जेन्ना BDOन हें काडलें रिसर्वे demarcation, तेन्ना हांवें मेमोरंडम dated 28/2/2020 I have stopped. I have asked BDO to what ground, which what capacity you have issued this memorandum. And वो memorandum हा आणि वो memorandum तेणे दुसरे दिसा second day तेणे withdraw केला. वो memorandum saying that that was not on their capacity. सो तें जालें तेन्ना आतां आज हांवें तांकां सांगिल्लें ते जायते एक्ट सांगतात रेल्वेचे रेल्वे हांवें सांगलें तांकां रेल्वे एक्ट डजन गिव अस द हे कॅपेसिटी ताका तो रायट ना वील गो टू द हाय कोर्ट आनी स्टॉप दीस सो तेजेर कोण उलोवपाक सोदना सो डबल ट्रॅकिंग ऑफ द साउथ वेस्टर्न रेल्वे डिसायड केलां ती ग्रामसभान डिसायड केल्या ग्रामसभा मेंबर्सांनी की रेल्वे आम ऑब्जेक्ट करपाची आनी पयलीं सद्या आनी हें कोडोन येयलां आमकां कितें दोनी सायडीन प्रॉपर्टी डज नॉट बिलोंग टू द साउथ वेस्टर्न रेल्वेज एंड देर आर लँड ओनर्स ऑफ दॅट प्रॉपर्टी एंड दॅट प्रॉपर्टी एक्वायर केली ना अजून पासून वो एक ग्रामसभा रेजोल्युशन दिलां तेणी तें बाकरान प्रॉपर्टी साउथ वेस्टर्न रेल्वे जायन करून जायना।